रमेश तळवलकरांनी प्रशासकाक सर्टिफिकेट दिले हा की तो जिल्हा परिषद इलेक्शन जिंकलोच. जेन्ना मनीस भिता तेन्ना असली पिशेपणां करूंक नासता. रमेश तळवलकराक पळय कोणें प्रेसार विचारलें की तुजो गोवा फॉर्मुला तुजें रिएक्शन कितें. ताणें कितें सांगलें की इजोरा कायदो हांव सत्तेन आहा. हें रिएक्शन जालें, हो स्टेटमेंट जालो. आरे तूं सत्तेन आहा म्हणल्यार कितें? तूं सत्तेन आहा म्हणल्यार दुसऱ्याची मिटींग घेवप ना, तुज्या बापायचे बेस सगळें काडून उडटालें अशें जावंक शकता. मिटिंग्यो घेवप लोकशाही निवडणुकी ही मतांच काडून मिटींग बंद करतलो, आनी कितें करतलो, वोट चोरी करतलो अशें करून जायना. जे खंयसर लोकशाही आहा ते खंयसर इलेक्शन ते मत मारून जाता. आनी हे जिल्हा परिषद इलेक्शन ईव्हीएमानूय मेळना. ते ईव्हीएमान मेळना नांव पडला एवरी वोट मोदी. तो कोणी लागला कोणी जिंकता हे तशें ना. हांगा शिक्को हा शिक्को. आनी आमचे श्रीफळ आहा. प्रशांतान तुमकां सांगला हिंदू मनशाक श्रीफळ म्हणटा केलें. आनी हे श्रीफळ म्हणटा तें लाल रंगाचो माळा लागता. हो रमेश तळवलकर आसतना हे माळाक ताणें तण केलें. तो आल्लेगांव म्हणटाले माळ तो तण म्हणून उडयलें आनी आमी ताका झाड करून स्टेट ट्री म्हणून केली. सो हे इतलें करपाक फुडें पावपी मनीस हे. आनी आज ताका मत मारता. पूण मत मारतना कितें जाता, देव जंय आसा थंय हो मत जिरयताच. ह्या बीजेपीच्या सरकारान अयोध्येक श्रीराम मंदिर म्हणून बांदलें आनी इतलो व्हडलो बोवाळ करून ताची प्राण प्रतिश्ठा ती केली. ताजे मागीर रोखडेच इवेसांव जाले. त्या इवेसांवाक बीजेपी पडली अयोध्येक. म्हळ्यार जंय राम येता थंय बीजेपी पडटा. काल आतां 77 फीट म्हणलो पोर्तुगाई मुर्ती काडल्या रामाची. म्हाका 100% गॅरंटी आहा की राम राज्य येवपा खातीर बीजेपी हांगाच्यान रिटायर जाताच. अयोध्येक जालें पोर्तुगाई जावपाक काणकोण जावपाक व्हडलें हें कितें तें जातलेंच. पंतप्रधानान कितें सांगलां, राजा नाका, न्हंयो नाका, दोंगर नाका, हे सगळें काबार करपाक बीजेपी फुडें सरल्या. सो व्हडलें सांगपाची गरज ना, हे सगळें तांकांच लागता. आज आदिवासी म्हणून उलयतात. आदिवासी उलयता पळय दिनानाथ सांगला 10 कोटी रुपया आयल्या की जन संचय योजना. त्या काडपाचो सगळ्यांनी डिमांड बेगीन करतले. हाचे पयलीं खूब इश्यूज काणकोण मतदारसंघाचे इश्यूज हांवें रेज केल्ले आहा एसेंब्ली. आनी तेन्ना तुमचो आमदार पयलीं स्पिकर म्हणून दिसतालो. हांवें ताका मुद्दा सांगलो की हे तुजे इश्यूज हे हांव काडटा. म्हाका चान्स दी फक्त उलोवपाक आनी म्हाका तातूंत फायदो मेळना, तुज्या लोकांक फायदो आहा. पूण तें तो करना. थंय ताणें पक्षाची चिंतप आनी पक्षाची करतना चिटींग करप. मुख्यमंत्री ताका सिग्नल दिता ताका बसय तूं बस म्हणटा. ताका हें सांगलें चड तूं बस जर केलें जाल्यार आल्लेकाची स्थिती जाल्यार ती कशी जातली. तूं बसतलो आनी ही स्थिती आयिल्ली आहा. ताजे खातीर म्हाका दिसता आज प्रशांत नायकाक ताची मिटिंगेक जो आडावपाचो प्रयत्न केला पुलिसेक घालून. पुलीस जे एजंट जाता सरकाराचे हे एजंटांक जर आमी धडो शिकयतली जाल्यार आमी नाल्ल हातांत घेवन खरें राम राज्य हाडपा खातीर आमी फुडें वचचें. राम राज्य म्हणल्यार बीजेपी तुमी चुकून तें चिंतशात की राम हाडलो प्रधानमंत्री आयलो म्हणून बीजेपी आयली. तशें कांय ना. तें राम जंय येता थंय आमचे दोळे उगडे करतात. ते दोळे उगडे करून कितें सांगतात की नोकऱ्यो भुरग्यांक जाय त्यो नोकऱ्यो तांणी कितें केल्यो विकल्यो. एम्प्लॉयमेंट म्हणजे सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट देशात गोंयांतल्यान आहा. म्हळ्यार डबल इंजीन सरकार जावन कोणाक नोकऱ्यो मेळना. आनी ज्यो नोकऱ्यो मेळटा त्यो नोकऱ्यो विकतात. हें जाहीर आहा. पुलीस केस जावन तो भितर पडिल्लो आहा. मंत्र्यांची नांवां येतात. सो ह्यो सगळ्यो वस्तू आसात. काणकोण म्हणजे कितें वंदसान सांगता तुमकां शेती प्रधान मतदार
सो सरकार काय करना, सरकार फक्त आपल्या खातीर करता. अच्छे दिन म्हणजे फक्त तालुका आयला लोकांनी हे तुम्ही कंप्लेन करूंक जाय. आदिवासी लोकांनी चड कंप्लेन करूंक जाय म्हणजे की जे तो आमचो कोण बिरसा मुंडा जयंती हे ते करता, ही बिरसा मुंडा जयंती मोटरसायकल रॅली करून जायना. खरे बारीक समाजाच्या लोकांकडे कोकण दिल्यो ताका आपले पायाचे उभे केले, तिचे रस्त्यार उभे राहून ती हेची विकता कुबेरी कल्टिवेटर लोक प्रेसिडेंटान सांगले ताका एक बरी शेड घालून दिवपाक जावना. इतले आदिवासी म्हणून कोट्यानी रुपया हाडून तुम्ही लोक उत्सव करतात, म्हणून जे मनीस भाजी विकता दोंगराळ भाजीचे कुबेरी कल्टिवेटर ताका एक सारी शेड घालून जायना. ताजे आनी कितें करप आनी कट्टे नाक उडोवन फुडें कितें करपाचें आनी करपाचें आनी कितें ऑप्शन उरता. आनी लोकांक कितें ऑप्शन उरता? लोक इतले हे की हांगा पुलीस येता आनी मिटींग बंद करूंक शकता म्हणून. अरे लोक आयला कितें करूं? लोक आयला आयकुपाक की अन्यायाचे विरुद्ध कितें करूंक जाता तें. आमचो एकूच पक्ष पयलींच अनाउन्स करून पयलींच फिल्डार गेल्ले आहा. आमी म्हणला की प्रशांतूच खेळटले, नाल्लूच शिकवल आनी कांय ना, दुसरे भशेन कांय जावचेंच ना. आनी आमी तुमची घरां घालून येतले इजदार आमी इतल्या खातीर आयल्या की आमकां हांगा काणकोणच्या क्रांती सुरवात करपाची आहा. काणकोणचे भुरगे क्रांतिकारी म्हणटात. प्रशांतान खूब क्रांती केल्या. प्रशांत म्हणजे बरो चड सिनियर आनी सामाजीक मळार ताणें काम जें केलां तो केन्नाच खंयचे तरी उद्यार आसूंक जाय आशिल्लो. आज तो जिल्हा परिशद ताणें फक्त एज्युकेशनाचेर परते उलयलो. ताका भाशण दिवपाक खूब जातालें. तो एज्युकेशनाचेर इतल्या खातीर उलयलो कित्याक जिल्हा म्हणजे जिल्ह्याच्या अंडर एज्युकेशन येता. तशें पळोवंक गेलें जाल्यार 73rd कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट म्हणटालो जिल्ह्याच्या अंडर खूब वस्तू येवंक जाय, पूण त्यो पावर ताका ते दिना. त्यो जर पावर खऱ्यो येवंक जाय जाल्यार कोण तरी ताचे खातीर झगडुपाक फुडें येवंक जाय. आनी झगडुपा खातीर असो मनीस आमी एक गोंयचो सगळ्यांत जिल्हा 50तलो टॉप जर मनीस निवडून आयलो जाल्यार तो काणकोणच्या लेवलार तुमच्या असो मनीस जाय झगडुपाक खातीर. हांव असेंब्लीन म्हणटा म्हजे परत 10 पटीन बरो जिल्हा परिशदेन रावन हालोवंक शकता ही हांव तुमकां गॅरंटी दिता. हे प्रशांताचे एक्सपिरियन्स आहा. आज जाय जाल्यार तो तुमचो तेको एक क्रांती करपाक की लोक म्हणटा ती गोरवां लोकांक पुलीस घालून भिवूंक जायना आनी लोक काणकोणकार तुका घरो शिकोवंक शकता. तुमचो वयर चल्ला जाल्यार तुका करंट तुजे अर्दीय करूंक शकता. हें काणकोणकारांनी दाखोवपाची गरज आहा. आनी म्हाका दिसता आज ही मिटींग बंद करून जे कितें हे टट्टू धाडून हाडयला ताजे वयल्यान लोकांक ताणें चाळवल्या. हाची फुडली मिटींग जी आहा ती व्हडली मिटींग करुया आनी थंय कंप्लीट डिजायन करुया. एक कंप्लीट डिजायन प्लेन आहा तो आमी इजरायलाक बरे भशेन बसतले. आमी इजरायलाक पक्षान घेतिल्लो आहा जो आमकां वखदाक पावता, जो आमकां पाविल्लो आहा ताका आमी केन्नाच विसरले ना. हें हांव तुमकां उतर दितां. आनी क्रांती घडोवपा खातीर जे कोण आसा बसले ताका कोणाकच भिवपाची गरज ना. पूण सरकारांतल्यान हें करतले तें करतले आमी कितें हांगा कामाक बायलांक मानता पूण आमी काकांक घालून बसूंक ना. आमी कितें उगी रावचे ना. पूण हो एक्शन घेतलो तो ट्रान्सफर करतलो पूण आमी कितें तोंडाक लॉक घालून बसचे ना. आमी आमकां एक्सपोज करतले, आमची दादागिरी जिरयतले आनी क्रांती काणकोणच्यान घडोवन हाडटले. हाचो आशिर्वाद जाय. तुम्ही बरोबर एक आसूंक जाय. आनी म्हाका खात्री आहा की ह्या गांवडोंगरी खोतीगांवच्या म्हळ्यार जंय शेड्यूल ट्रायब कम्युनिटी चड आसा थंय जर परिस्थिती ही आसा जाल्यार सर्वसामान्य दुसऱ्या लोकां भितर कितें आसूंक जाय हें आमी विचार करूंक जाय. आनी म्हाका खात्री आहा